आनी पावसूय पडलो हम्म, पावसा लागलो मातशें घराक मातशें बरोवन तेंची बी पडीत आसता पडी हें सद्या सादारण बरें आहा म्हणटा लोकां आतां घर बसल्या सगळो न्यूज मेळटा. हय टीव्हीचे बदला मेळट न्हू हय म्हणटा हांगा येवन वता आनी पावसा रावपाची गरज. पळोवपाक मेळटा पण आज एक सुद्दां लोक ना फाटल्यान. ना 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 तुळशी देव मेळटा लोक मातशें घराक बसला ओके. तुम्ही फक्त तुम्ही कितें आयिल्ले हांगा कावंटींग? आमी चोवपा आयला आमगे मजा आनी परंपरा आमकां बरें दिसता चोवपाक. ओके. कशें दिसता तुका आज? आता आमकां कितें जालें तो भितर आमकां धाडपाक मेळना हम्म, भितर धाडना म्हणून आमी भायर रावले लोक आनी सगळो भायर आहाय ओके. पूण आज लोक कोण ना? लोक ना पावसा लागून मातशें हे जाला लोक आं. हय हम्म. कितें दिसता आज कशें आसा तुगेलें? सत्री घे आनी यो कशें आसा? आ? कशें दिसता तुका आज कावंटिंगाचें? आज कावंटिंगा म्हाका आमगेले हे आयल्यार पुरो म्हणटा हांव देवालीक मागता. कार्यकर्त्यांनी केलेले काम प्रत्येक आमदाराचे मतदारसंघातले काम आणि गेले 2 महिने जो आम्ही परिश्रम घेतला आणि हेजे वरचो निश्चय हा की निश्चित की आम्ही सावथगावची सीट 25,000 मतांनी जिखता. कारण आमच्या 50 प्रमुख हो आम्ही कॉन्सेप्ट केलो आणि त्या प्रमाणे प्रत्येक कार्यकर्त्याक 30 मतां आणि हो कॉन्सेप्ट इतलो सक्सेसफूल जाला आणि त्याची पर्सेंटेज सुद्धा मतांची वाडले कडेन आसा आणि म्हाका पूर्ण खात्री आहा की आम्ही दोन्ही सीट जिखता आणि सावथगाव गोवाचे सीट हे 25,000 मार्जिनान जिखता. सध्या फर्स्ट रावंड जाले कडेन आसा ती तुका फाटी आसात ना आता रोखडे आम्ही आतां कितें उलया सगळे ग्राउंड जावनी आनी रावंड आसात. हय जिखपाक पूण जाय. यश हें तुमकां मेळटलें. हय इवन आमी नावेलीन सुद्धा आम्ही धरला की आमकां 8,000 मतां पडपाक जाय. सो आमचे कार्यकर्त्यांचे परिश्रम हे सक्सेसफूल जातले ती म्हाका पूर्ण खात्री आहा. ओके. म्हणल्यार गोंयाक दोन्ही सीट तुमचे येवपाची आसात 100%. आनी सेंटराक कितें दिसता? सेंटराक आमी जो 400 पार म्हटला तो आमचो 400 पार नारो जरी आपले उंच सकयल जाले पण आमी 380चे वयर तर सीट आमचे आसतलेच कित्याक एक्झिट पोली दाखयता. तर त्या प्रमाणे म्हाका दिसता की आमी मोदीचो सरकार परतून 3rd फावट जातात हॅट्रिक जातात आनी मोदी PM जातलो. परतून PM जातात पण आमचे जे 400 म्हटल्या ते आमचो टप्पो पार जावपाक जाय ह्या खातीर आमचो प्रयत्न आहा. And we have great expectations of Captain Viriato that he will serve the needs of the people of Goa. I have no doubts about that. So I'm very happy that he's leading and I pray that he wins and I'm quite sure he will win. Okay. So, Madam, there are a few issues which were already we have spoken regarding this double tracking and cowl issues that you will be going to. Yes, for sure. Okay. I will see that, I request Captain Viriato to take up these issues at the center because these are issues that will destroy Goa. It's not for a selfish reason but for a reason that will save Goa from sheer destruction. And not only Goa, but the lives of the people of Goa. So I have no doubts that Captain Viriato will take up all these very, very important issues that have to be solved once and for all. पण मॅडम दिसता तुका हेगे इश्यू ते आयकता अशें म्हणून? कित्याक आयकोचें ना? तो लोकांचो representative न्हू. He's the voice of the people of Goa, so they have to listen to him. And what we are asking is based on common sense, on reason and need. But Congress, BJP already celebration तयारी केली जे आमकां दिसलेलें सगळ्या कडेन तेंच्यांनी पंडाल बिंडाल लायले. सो तुम्ही खंय सेलिब्रेशनाची तयारी करूंक नासली. But what do you want to say on that? I still don't want to talk about celebration. I will talk about celebration when I come to that point. I am on tenterhooks, waiting for the right people to get elected for Goa's sake and for the people of Goa. But there's still a while to go. You never know, last moment things can change. But I'm keeping my fingers crossed.
इंडियन एअरलायन्स कशी हें आसतली तुमचे? What should I say at this stage? I want to wait and see.